Praise the Lord. Hallelujah. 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 देवाचे उतर आम्ही ऐकला न्हू वक्तार आणि वक्ता भायर देवाचो संदेश परगट करात ऐकले प्रेज द लॉर्ड वदाचे दोळे अशे आसले धापलोले आसले न्हू प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 ह्या टायमार मातशें कितें तरी लायन दवरात दोळ्याक आं प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 ओके तर ह्याच टॉपिकाक वक्तार आनी वक्ता भायर देवाचो संदेश परगट करात हाचेरूच हांव म्हजी गोळ्याकी दिवंक सोदतां जिविताची कथा न्हू पूण जिवितान जें घडलां म्हळ्यार देवाचें उतर परगटतना जावं देवाचो वार करतना कितें घडलें ताचेरूच हांव म्हजी गोळ्याकी दिवंक सोदतां सुरू करता म्हजें बाय जल्मतना म्हाका एक बाबा आसा व्हडलो बाबा फिफ्ताक आसा बाय आसा आनी एकूय बायल आहा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हय आयकलां न्हू हय एक बाबा आसा एक बाय आसा बाब आहा तो फिफ्ताक आसा बाय आहा तो थर्डाक आहा आनी बायल घरा कडेच आसता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया तर गोवायकी अशी जेन्ना म्हाज्या बाय जाल्ले तेन्ना ते डिलिव्हरी व्हेरी डिफिकल्ट आसली म्हळ्यार कितें तेका नॉर्मल डिलिव्हरी करपाक केली तेणी पूण एक्चुली ती नॉर्मल डिलिव्हरी करपा नासली कित्याक बाय एकदम व्हडलें आसलें पूण तें ओडटाना न्हू हें डिलिव्हरी करतना हो हात तेचो हें जालो सुटलो आनी हे भाशेन उरलो हे भाशेन हें जालो आनी तेका हात धरल्या पासून न्हू असो पडटालो हें आमकां दोतोरान सांगोकू ना तेन्ना दोतोरान सांगोकू ना आनी जेन्ना तेका डिलिव्हरी जाले उपरांत एक 1.5 वरांचो ओकार येवपा लागली ओकार येता म्हणून आमी मागीर सांगलें तो म्हणपा लागलो हिंगा न्ही भुरग्यां दोतोर ना सो तुमी मारगांव व्हराय जाल्लें तें सांवड्डे आनी मारगांव व्हराय म्हणपा लागलो मारगांव व्हराय म्हणटरी आमी मारगांव वयले पूण त्या दोतोरान कितें तरी बरोवन दिलें आसतलें पूण आमकां दिसो हात हे भाशेन जाला म्हूण तेणी सांगोक ना आनी जेन्ना मारगांव वयले तेन्ना ताका थिंगा एडमीट केलें आनी ते राती त्या डॉक्टरान कितें सांगलें थिंगाचे मारगांवचे ताका म्हणपा लागलो ब्लड कावंट लो आहा ब्लड इन्फेक्शन आसा काळजा बुराक आहा म्हणपा लागलो आनी तो हातीचो प्रॉब्लेम आहा तो मातसो आमकां कळ्ळो मागीर तें जाले उपरांत हे भाशेन जायतें घडलें दोतोर येताय वयताय येताय वयताय आनी एक एकूय सांगताय जायतें सांगताय पूण दोतोराचेर विश्वास ना म्हाका कित्याक देव जावन आसा म्हजो व्हडलो दोतोर प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 कितलोय दोतोराचेर विश्वास दवरल्या पासून देव जावन आसा म्हजो व्हडलो दोतोर हो म्हजो भावार्थ आनी हे भाशेन जालें आसतना मागीर हांवें एक रात 2 रात गेल्यो त्या उपरांत म्हणपा लागलो तुमच्यान वाये व्हरो जाता फाल्यां सकाळीं व्हरो जाता म्हणटरी हांव हाडपा लागून गेलो तांकां बायल आहा सांवड्डे भुरगीं आहा मारगांव बायलेक व्हरोकूच ना थिंगा हिंगाच दवरली आनी हे भाशेन तांकां हांव हाडपा म्हूण गेलो मागीर डॉक्टर येयलो तेन्ना म्हणपा लागलो हांवें विचारलें ताका डिस्चार्ज दिता न्हू व्हरपा जाता न्हू तो म्हणपा ब्लड रिपोर्ट येवपा आहा आनी 1 वरान मागीर तुमी ताका व्हराय म्हणपा लागलो मागीर ताका व्हराय म्हणटरी हांव रावलो 1 वर रावलो आतां पूण रिपोर्टूच येयना सकाळचें 9 सांगलें 10 जालीं 11 जालीं हांव रावलो तरी पूण आसती म्हणून पळय टायम लागता न्हू रावले उपरांत तरी पूण रिपोर्टूय येना मागीर हांव ते कावंटराचेर वचून विचारलें ताका रिपोर्ट आजून येयलो ना म्हणलें ती म्हणल्यार आपणाक खंय खबर ना कांय ना मागीर ते ICU बाये ICU घायलोले सो ताका ती नर्स आहा ताका विचारलें ताका ब्लड रिपोर्ट आजून येयलो ना दोतोरान सांगलें 1 वरान येता म्हणून आनी मागीर तुवें बाये व्हरोंक जाता म्हणून सांगलें मागीर ती नर्स म्हणपा लागली तुका व्हरपा मेळपा ना ताका आजून रगत काडलो ना म्हणपा लागली रिपोर्ट सांजचो मेळटो म्हणपा लागली पूण दोतोर कितें सांगून गेला रगत काडलो हा ताका रिपोर्ट 1 वरान येतलो सो दोतोर हे भाशेन हें कोत्ता हांव तुमकां हें कोन्ना डिमोटिवेट कोन्ना
पूण सो हे भाशेन घडलां. सो ते भाशेन जालें आनी हांव बी मातसो हें जालो घुस्पलो. दोतोर सारकें सांगताय हो ना भितर वयलो जाल्यार ताका हाय डोस दिले भुरग्याक हाय डोस दिले. हांव नाका कितें जालो पूण म्हगे इतलोच भावार्थ ताका कांय जालो ना ताका कांय जालो ना म्हगे इतलोच भावार्थ. आनी मागीर तें जाले उपरांत ताका मागीर म्हाका तें डावट लागले उपरांत हांवें कितें केलें हॉस्पिसियो पयलीं हॉस्पिसियो आहलो न्हू तें आतां बंद जाला. थिंगा ते एक डॉक्टर आहा ताका दाखयलो रिपोर्ट. ती म्हणपा लागली कितें बाबा म्हणपा लागली तुका कितें तर प्रॉब्लेम दिसता हाड ताका म्हणपा लागली हिंगा हॉस्पिसियो हाड म्हणपा लागली. हांवें मागीर टायम काडलो ना काडलें आनी थिंगाचें हाडले उपरांत ते रातीक न्हू ते रातीक ताका ब्रिदींग मातशें प्रॉब्लेम जावपा लागलो. ब्रिदींग प्रॉब्लेम जाता आनी रातीको 3 म्हाका फोन येयलो बायलेलो. हांव घराको आहा न्हू सो रातीको 3 म्हाका फोन येयलो. बायल म्हणपा लागली बाय सामकें सिरियस आहा कितें करपाचें आतां. हांवें म्हणलें म्हज्यान आनी कितें करूं जाता आतां तूं भिनाका. हांव म्हणलें मागताय तुजे पासत हांव थिंगा वचोन फायदो ना कित्याक आमकां कांय घेवपा ना भितर हॉस्पिटलान कांय कोणा घेवपा ना थिंगा वचोन फायदो ना. त्या टायमार इतलें मागणें केलें देवा म्हणलें तूं दोतोराचो दोतोर तूं वैजाचो वैज हांव थिंगा गेलोय सारको नाय सारको पूण तुज्यान सगळें करूं जाता इतलें हांवें मागणें केलें. आनी तें होरें चड सिरियस आसलें तेन्ना. मागीर सकाळ फुडें कितें केलें हांवें चिंतलें फादराक घेतलो आनी वयतलो तेजे वांगडा सामको बाल्टीन दितलो म्हण थिंगा. जाल्यार 5 दीस जाले तेका आतां जाल्यार 5 दीस जाले. सो हांवें चिंतलें थिंगा वयता म्हणून आनी हांव रेडी जाता आतां वचपा थिंगा. डॅडी आनी दोगांय रेडी जाले. मागीर अकस्मात आमगे भाव डोमणेक येयलो. ताका बाबडे खबर ना तें कितें जालें तें कळ्ळें न्हू. भाव डोमणेक आमगेलो येयलो तेन्ना अकस्मात फोन येता म्हाका भाव डोमणेकालो क्लिंटन म्हणपा लागलो आपूण रितीरा वचपा आहलो आपणागे म्युजिशियन आयज येयना तो म्युजिशियन मातसो खंय गेलो म्हणपा लागलो दुसरे कडेन आनी रितीर आहलो खंय काणकोण लोलये ते इगोर्जे आहलो. आतां म्हजे कडेन 2 सिट्युएशन उरलीं 2 सिट्युएशन उरलीं आतां रितीरा वचो गा बाये फुडें वचो 2 सिट्युएशन उरलीं. चिंतूं जायना आतां कितें करूं पूण एक मोतींतल्यान भितर जाता बाये फुडें वच म्हण जाता आनीक हें जाता रितीराक वच म्हण जाता. आनी दोनूय सिट्युएशनां मागीर कितें केलें देवाको मागलें पोतून तेंच म्हणलें हांव थिंगा गेलोय सारको नाय सारको दोतोराचो दोतोर तूंच आनी तुज्यान सगळें बरें करूं जाता हें मागणें केलें. आनी भावाक हांवें म्हणलें हांव येता आनी हांव काडलो रितीरा गेलो आनी एक नांव बरोवन दिलें बायेक कितें नांव घालपा तें गायन दिलें आनी डॅडी धाडलो म्हगेल्या डॅडीक धाडलो आनी फादराक धाडलो थिंगा. सेम टायम आमगे प्रेज एंड वर्शीप चालू जाता खंय लोलये इगोर्जेन आनी त्याच टायमार म्हगे चेडवा गेलो बाल्टीन जाता. प्रेज द लॉर्ड. ज्या टायमार प्रेज वर्शीप चलता त्याच टायमार बाल्टीम जाता. पूण हांव हुशाल जालो तेन्ना हुशाल जालो कित्याक हे सगलो जो रितीर आहलो न्हू तो हांवें म्हगे बाये पासत भेटयलो त्या दिसा. कितें तें सिट्युएशन जावं दी तो देव हँडल करतलो म्हण हांव जाणा तें सिट्युएशन देव हँडल करतलो म्हण जाणा. आनी हे भाशेन मागीर सांजचें येयले उपरांत हांव मागीर तें पोत्तून भेट करपा वचपा मेळना जालें कित्याक हॉस्पिटलां पोत्तून घेयनाय. मागीर दुसरे दिसा पूण एकूच हांव सांगूंक सोदतां वखदार आनी वखदा भायर देवाचो संदेश परगट कर म्हळ्यार देवाचो वावर केन्ना सोडनाका. पूण ह्या दुखांतल्यान पासून हें दूख आसलें हे दुखांतल्यान पासून हांव देवाचो वावराक कांय सोडूंक ना. आनी खरेंच सांगता आनी म्हाका आयज पासून उडास येता कोणी देवान न्हू एक घडणे लागून आयज पासून म्हाकाय सोडलो ना. एक घडणे लागून म्हाका दिसता आनी भावार्था म्हाका देवान म्हाका केन्ना सोडलो ना केन्ना त्रासा म्हणटा पडों दिलो ना. आनी कोणें केन्नाच कितें दूख अशें म्हणटा दूख आहा जायतें येता पूण कितें दूख लागों दिना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया
हालेलुया. आनी तशेंच मागीर आनेक राती मागीर नेक्स्ट आनेक राती ते आख्खे दिसभर मागीर बरें आसलें बाल्टीन दिले उपरांत. दुसरे राती कोणें बरें दुसरी रात जायन हांव तांकां हें चाव घेवन गेलो, ब्रेकफास्ट घेवन गेलो तांकां घेवन गेलो आनी मागीर दिलें आनी ती म्हणपाक आतां बाय ओके आहा म्हणपाक लागलें. ओके आहा म्हणटा हांव ग्रेस चर्चान गेलो, प्रेयर रुमा बसलो. कितें जालें काय हे बायेक अशें म्हण हांव तिजो विचारता सगलें. दोतोरान सांगलो हा ब्लड कावंट लो आहा, ब्लड इन्फेक्शन आहा, काळजा बुराक आहा, हात सारको ना. ओके हात सारको ना हांवें मानलो, तें कांय करूंक जायना, तें फिजिकल न्हू. सो तें हांवें मानून घेयलें. पूण हें सगलें आहा काय तेका, देवा थंय वचलो न्हू तेका थंय, हें न्ही सगलें आहा काय तेका. हांव देवाको उलयतां तेन्ना हांव ओगी रावलो. हें सगलें जेजू सांगलें आनी ओगी रावलो थिंगा. त्या टायमार जेजू म्हाका सांगता तें कांय ना तेका म्हणून. एक हें जाता आनी जेजू सांगता कांयच ना तेका, तूं भिनाका. आनी तितले मदें पोत्तून बायलेगे फोन येता, खूंय आहा तूं. बाय सामकें सिरियस आहा, पोत्तून सिरियस आहा म्हणटा. आनी सिरियस आहा म्हणटरी हांव ते सोंसमोले हांव घरा गेलो म्हणून, पूण हांव घराक वचोना, हांव ग्रेस चर्चा आसलो. आनी मागीर हांव पोत्तून रोकडो हॉस्पिटलान गेलो. चोयल्यार तेका येदेशा बॉक्सांक घालून ते मागीर हिंगा व्हरताय. ते चोवपा एक काशाव असो दिसतालो, ते चोयन भरपूर रडों येयलें. ती रडों लागलीं जाय ती. आनी मागीर तें जालें उपरांत म्हज्यान कितें करूं जाता, कांयच करूं जायना. मागीर तेका व्हरपा ते एम्बुलंसाक घेवन वताय. आनी फटाफट हांव म्हगे बायक घेवन वयता, मोटरसायकल घेवन वयता. आनी ते बायकीन वयता आसतना हांव नकळो कितें म्हणून एक गायन म्हाका येता तेन्ना, पूण एक देवा आर्गां दिवपाचें गायन. हांव नकळो कितें करून येता म्हण तें इतलें दूख आहा भितर, इतले त्रास जाले, इतलें दूख आहा भितर, तरी पूण एक गायन येता. माय गॉड इज सो स्ट्रॉंग एंड सो ग्रेट एंड सो मायटी, देयर्स नथींग माय गॉड कॅनॉट डू. My God is so strong and so great and so mighty that nothing my God cannot do. ही उतरां त्या गायनाची. म्हळ्यार आमकां देव इतलो शक्तिवंत, इतलो व्हरतो ह्या देवा असलो, देवाच्यान जायना दिसलें कांयच ना. हें गायन न्हय हॉस्पिसियस GMC पावपासून म्हणत गेलो. म्हणत गेले उपरांत थिंग तेका एडमीट केलें. मागीर एडमीट केले उपरांत सांजचो हांव डॉक्टरा मेळ्ळो. डॉक्टर म्हणलें तेका ब्लड कावंट, ब्लड इन्फेक्शन, काळजा बा कितें जालां तेजें, कितें खबर. डॉक्टर म्हणपाक लागलो तें कांय ना तेका म्हणपाक लागलो. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. तूं कोण सांगता म्हणपाक, तें कांयच ना म्हणपाक लागलो तेका. तूं भिनाका म्हणपाक, काळजा बुराक घाल्यार रोकडो बरो जाता म्हणपाक लागलो तो. मागीर तूं केन्ना टेस्ट करून चोय म्हणपाक लागलो. मागीर तो कांय जायना म्हणपाक लागलो. पूण चोय देवान सांगलोलें न्हू, ग्रेस चर्चान जेन्ना हांव बसून आसलो देवान सांगलोलें तें कांय जालो ना. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. जेन्ना कोश्टा दुखांतल्यान आमी देवाचो पाटलाव कोत्ताय तेन्ना देव आमकांय सांडना, तुमकांय सांडना. सांडटा, सांडटा, केन्ना सांडपाना. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. केन्ना आमी म्हणटाय न्हू कितें कसलें सिट्युएशन येवं देवा आर्ग दी. हे सिट्युएशनाक हें गायन आसलें म्हगेलें. माय गॉड इज सो स्ट्रॉंग एंड सो ग्रेट एंड सो मायटी देयर्स नथींग माय गॉड कॅनॉट डू. काय बरें गायन तें न्हू. आनी कितलें पदवेदार उतरां ती चोय. हांव नकळो कित्या लागून येता ती म्हजे मतीन, पूण ही खरें पावरफूल उतरां आसलीं. आनी ते वाक्काणे वरवीं हें सगलें पयस जालां म्हण सत मानता. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. वक्तार आनी वक्ता भायर देवाचो निरोप परगट करात. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. म्हज्या जिवितांत आनी जायती देवान बरेपणां केलीं आसाय. मेजू जायनाय ती, मेजू जायनाय. कित्याक देव दिसाच्या दिसा मिरेकल्स करीत आहा. आतां हांव जीत आहा न्हू, ही व्हडली मिरेकल न्हू, दिसना तुमकां. नाजाल्यार आसतालो हे काशा होणा आसतालो खबर ना, पूण ह्या टायमार हांव जीत आहा ती व्हडली मिरेकल. कितें दुयेंस जालां म्हूण टेंशन काडना काय, जीत आहा जाल्यार देवा आर्ग दी. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. देवाक आमी व्हडल्यान ताळे पेटोवया.